कशें आहे तुम्ही सगळी आहे न्हू बरी आमी आतां उठलें आतां म्हळ्यार जालें एक वरशें बाबा तेल बीन काडपाक येयले हाडल्यान बुजी दिसती बरें ते बाबाक एक हळशे आनी चय माय हेलो कोई हाँ बोली हाँ कि हम बोलना देना होता कोई बोलना नहीं कोई ओके आयज मागीर आमी मार्गां बीन वचपाक मातशें शॉपिंग करपाक ओके मागीर मेळटाय तुमकां मार्गां बीन ठीक चल बाय मॉर्निंग कशें आहे तुम्ही ते ताच्या लागून धाकटा केक घेयला अशें इम्प्रेस करपाक ओके आतां बाजारांत गेलो हांव स्पेशल कितें तरी हाडपाक कोणाक ताशा तेका ह्या दिसा जायते बॅड कमेंट्स येताय न्हू जायत म्हळ्यार एक दोन तीन येताय म्हळ्यार आमी घेवन बसनाय ते मातशें फील करता आपूण हितू बरें करता आनी आपणा अशें करून कमेंट बीन सो तेका लागून चोय धाकटो असो बुके घेवन येयला एंड ताशा दिस इज फॉर यू ओके आय नो how much you love me and I love you too, okay? Don't worry and don't listen to anybody, okay? I love you. Banu ready kotta. हाँ बांधा आवय मगे गाव नाही Kids had a gift. किते Your girl da. कितरे Kitari. अच्छा फिरना Cha bhi aayegi. Cha bhai तो मेरे जाता का Okay. वही बुकरा Slow open kar. 1, 2, 3. आवय फ्लावर Right. थैंक यू बेबी जायते बॅड कमेंट्स आनी कितें कितें येत न्हू ह्या दिसांनी फेसबुकाचेर तेका लागून फेसबूक हेजे युट्यूबाचेर जायते येत न्हू कितें कितें सो तेका लागून कळ्ळें तेंगे तूं कितें कमेंट येता आनी कितें घेवन रावना हांवें पयलीं सांगलां सोडून दी म्हण तेंगेलें कळ्ळें इश्ट चोय आनी इश्ट सोडून काय बरी इश्ट आयकून इश्ट सोड कळ्ळें थैंक यू डोंट वरी आय लव यू काय बरे लागले A few moments later. गाइस गुड मॉर्निंग सो हांचे आत मेळट तुमकां आतां आमी हांव सावयो मातशें मार्गां वयताय तेगे सूट बीन ऑर्डर दिवपाक जायी आजून तेगे म्हगे न्हवऱ्यागे कांय केन्ना आजून सो आतां आमी भायर सरताय हा आनी मागीर मेळट तुमकां कितू तेंपान न्हेसोला जालें अशें आज म्हाका ते दीस हांव लुगट काडूंक गेलो न्हू ते दिसा मातशें टायट जातालें टॉपां सो एको पयलीं जालें बरें दिसत काय म्हण बरें दिसत मरे मातशें मुगे सीम कार्ड दुसरी न्ही ते मोबायलार जाता पयले लागीन भोंवतालो ते घायला हय सो मागीर ऑन द वे मेळटाय तुमकां सो आमचे बाय सोली ओके ड्रायव्हर रेडी जाता आमगेलो म्हगे जातें तुटलें वयर येत म्हळ्यार तेका मागीर परत धाडलें सकल मातशें घेवन यो रे म्हूण आनी अशें हिंग पार्किंग मेळो इतू डिफिकल्ट न्हू मारगांव सारकें आतां आमकां बरें चलोन असो पडटा आमी ग्रेस चर्चीको देखून मातशें मुखार येयलाय न्हू रे गेली म्हूण ते रेस्टॉरंट आहा थिंग मेळ्ळें आमकां सारकें आतां चलपाचें पार्किंग मेळटलें वयर थिंगा कडेन रॉयल फुडाक ऑपोजीट टेम्पो बी थिंग आतां दोनाय कोणा फूल जालो आनी तेश कोणा दिनाय धाडाय ते गेले आनी तेशी लोडान पडोन टर्न मारून येयले टर्न देखून मारूंक वयताय आम दोगांयनी कॅब घायला ना तकली मागीर उसोटा तेका लागून सो सूट ऑर्डर दिलें म्हारग जाला ही सूट बीन आमी म्हणटा बोटी रावताय न्हू आमी चड सूट घालून भोंवपा पावना काजरां मेळना कांय ना आज घेवपा आयला आवय इतू म्हारग जाली जाता सो 2 दिलें तेका ऑर्डर आनी 12 पयला ओके सो या आतां परफेक्ट न्हू रे ते शॉपान हांव हय परफेक्ट फीट तितून दिलो हांवें तेगेली बरी केल्या पुरो बरें करताय तूं हय
मागीर मेळटा तुमकां मातशें मुखार जेवना मातशें पॅन्ट पीस आनी शर्ट पीस बीन काडपाक जाय तेगे मातशें करताय आतां आणि ग्रँडपा हय ओके सी यू चय आमी न्हू होलसेला वयताय सोऱ्याच्या बेबीगे 12 तें करपाक जाय न्हू हॉला अरेंजमेंट सोरना जाल्यार आमगे जायना न्हू. हय बियर आनी तें होलसेलींग बियर आहा आनी म्हणून सॉफ्ट ड्रिंक इथं व्हडलो होलसेल आहा फ्रेंडान सांगला सो गो डावन एस खंय तो चोया तशें की चालू न्हू गो तेणें. हय ती मातसो हय मार्गा मुस्तफा आहा ते सायडीन रोड आहा तेशी वचपाचें. सो गायज आमी थंय जाली लुकट बीन काडलें कारोगे सोन लुकट काडला. सो हिंग होलसेला मातशें ते सोर पिकअप करपा येयलें आमी आनी जालें लुकट घेवन आमी मागीर वचपाची लुकट घेयली सुटा ऑर्डर दिली तेगेली आनी आतां चोया तो म्युजीक प्लेयर कितें घालूं सोदतालो आमगे ते प्लेयर हें जालो आहा न्हू सारको सो तेका लागून आतां तें सोर घेताय बियर कार्टन बीन आनी आतां वयताय आमी घरा सोमती. एक प्लेयर मेळ 9,000 ना 10,000 थोडे देखो 9,000 गेले आता बसोवपा अर्देवर लागता खंय पटा बुकला कितें मेळटा. हाय यूट्यूब फॅमिली कशें आहे तुमी. आजचो व्हिडिओ एंडींग घेवपा आयला ताशा थिंग बाबा घेना बिजी आहा मातशें आनी कालचो ब्लॉग तुमकां लायक जाला आसतलो न्हू. हो आतां मामाचे प्रँक केलो तो सासमाईचे आमी इतली हासन मेले आमी घरची आहाय ती आतां इल्ली पाट चोयली ना. हांवें सांगू तुका हांवें 4-5 पाटी चोयली म्हळ्यार ताशान एडिट कोत्ता तेन्ना चोयन हासन मेले ते आनी मागीर घायल म्हणटो आनी 10 पाटूर चोयले तेणें. हांवें सकाळीं उठोन देखून लायन हांसतालें हांव मातशें न्हिदोन आसलें कितें जालें काय चोयलें हें चोयन हांसता व्हिडिओ चोयन आनी बरें दिसलें जाय जाणांगे कमेंट चोयन आनी मागीर लायक्स बीन आनी कितू आय आनी बरें आहलो. हांव जाणा की तुमकां सगळें एन्जॉय जालें म्हणून मुखार मागीर एशें कोन्न हाडया आमी कळटो. आतां ती म्हाका सांगताली आपूण आतां सारकी स्ट्रीक रावता म्हण तुमकां आनी प्रँक करून दिता काय म्हणटा आतां आपणा लायट पेटली म्हणून म्हळ्यार प्रँक जायत भाशे करूं जाताय म्हळ्यार ते एकू भाशे न्हू म्हणटे जायत भाशे जाताय. मागीर चोया म्हळ्यार मागीर चोया म्हणटा तुका कितें करपाक. ओके बाजारांत गेलो न्हू मारगांव सो मारगांव जायत सबस्क्रायबर मेळ्ळे आनी व्हिडिओ बरो जालो कालचो प्रँक बरो जालो आनी कितें अशें करून सांगता म्हूण आसा आसतना कमेंट चोयले जाल्यार हांव कमेंट चोयन देखून हांसपाचें सगल्यांगे लाफ्टर हें धाडलें मेसेज्यो हांव कोणा पोट दुखलें कोणा दोळ्यांतल्यान दुखी येयली आनी कितें अशी बरें दिसलें सगळें एन्जॉय जालें म्हूण आनी खूब तेंपान हो अशें करून व्हिडिओ येयलो न्हू ते हांव बरें पयलींसान हांव चिंत्तालें हांव ताशें चिंत्तालें एक वीक म्हाजे जालो कोत्तो म्हणून हालीं मागीर काल म्हळ्यार कोरया आयज कोरया म्हणलें ती नाहलो न्हू ती थिंगा आहलोली रूम फ्लॅटार आहलो मागीर केलो आनी सक्सेसफूल जालो. हांव दिसलो ती धरतो म्हण कितें हांव जाय तें आसता न्हू कंट्रोलू करपा येना ती उलयता तेगे रिएक्शन आनी हें करून आनी न्हू हाल्या व्हिडिओ मिस कोनाकाय. ओके हाल्या स्पेशल व्हिडिओ आसतलो आमी न्हू सासमाईक 2 गिफ्ट दिले हाल कोटा तुमकां कितें तें. ओके चल मागीर डू लायक कोराय शेअर कोराय आनी प्लीज आमगे चॅनला अजून कोणें सबस्क्रायब केलें ना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब कोराय. ओके टील देन बाय सी यू टुमॉरो.